Baba soldavelja, Żyborgie kajzalja, Gods monan, Gods kazan, Żymukala mijedna, Gods monan, Gods kazan, Żymukala mijedna. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसून भाव भयणीनो, आयज 23वो आयतार साद्या काळाचो आनी आयचो आयतार खरीचपणी भुरग्यांची चेडूं म्हणजे जशें म्हणटा आमी गर्ल चायल्ड हाका भेटयलो. खरेंचपणी आमचे इंडियेन धाकट्या भुरग्यांक खरेंचपणी चेडवांक जायते त्रास पडटा. खरेंचपणी तेंचे पासत मागुया आनी तेजे पासत कितें करूंक जाता करूंक पावुया. आनी आयचे भाग्यवन पावलूची चीट दुसरें वाचप आमकां सांगता, दुसऱ्यांच्या कसल्या रिणान रावनाका, फकत मोगाच्या रिणान राव. हें आमी समजूंक म्हणजे तेची शिकवण करून नवीन स्थरांत जिवंक आदार दिवन खरेंचपणी आमी सांगू. मागुया खरेंचपणी कोण आपलो वाडदीस मनयता, काजारो दीस मनयता, वो करून दुयेंत कोण आतां सुवाळास करुया. एकामेका पासून मागून मिसान बरे भाशेन वाडोवचो. नेमीच देवाक फावत असलें जावं पातकी म्हणून ओडकुया. सगळ्या आमच्या गोंयांचे देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणी दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोदपुरता देवा आनी तुमकां म्हजो सांगता मनाची वायटाक बरें सोर पोद वेदात देव आमची कबूल करूं आनी आमची सगळीं प्रार्थना बोगसून सगळ्यांक ससणीच्या जिविताक पावो. आमेन. सगळ्या देण्या पासत बरेपणा पासत देवाक महिमा अर्गां दिवया. बराबर म्हणुया. महिमा देवाक सर्वी आनी शांती सर्वेस्पराक सर्वीच्या सर्वविदा देवा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुज्या दीन आसा तुज्या पासत आमी सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या सुम्या देवाच्या तूं संवसाराची आमची तूं बापाच्या आमचे मागणी कित्याक देवापाचे जेजू क्रिस्ता एकलो पवित्र एकलो आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सडवण मेळटा आनी आमी तुज्या आपणायलेली भुरगीं जावन पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. जेरूचेर आमी बाबार दवरता देखून बरी स्वतंत्रताय आनी ससनाचे जिविताचें दायज आमकां फाव कर म्हूण आमी मागता.
तुमच्या आसुया तुझे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याचे कोणा जे येतना राजवट चलयता ससणेच्या ससनान एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या गोराण्यांचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतलें तूं उतर आयकोताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव तांकां सांगीन जाल्यार, आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडूंक तूं ताका शिडकायनाय जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान मरतलो. पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोटेपणान मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. आनी एक फावट म्हणोया, आज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिन वाचुया. तो तीर खोडप आमचो तारू, ताका वाकाणुया. जबाब, आज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सरपोट पडया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची परजां, चोरवांक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब, आज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. मेरीकबाग आनी ओरोण्यांत मसाहाब केल्लें तशें तुमची काळजां फातरावरी दारूण करूं नाकात. जबाब, आज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणां भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणान रावूं नाकात. पेल्याचो मोग कोत्ता ताणें समोर्त पाडली. प्रोदवार करूं नये, जिवेशी मारूं नये, चोरूं नये, खोटी आशा धरूं नये, आनी हेर कसलीय आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना. म्हणटच समोर्त सगली मेळून मोग. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy. देव बाप आसलो जेजू सवें कुर्सार, आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेंगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy. Sorbesporak soy, sorbesporak soy, sorbesporak soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें,
तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी ताजेच भितर ताजे तोंडात ती सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकना जायत जाल्यार दोगां वो तेगां गोंयांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनी एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकना जायत जाल्यार सभेक कळय. सभेक आयकना जायत जाल्यार तोन भावार्थी वो 2 वसुलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगता, संवसारान तुमी बादशाह तितलें देवूळ स्वर्गार बांदून दवरतलो. संवसारान तुमी सोडशात तितलें देवूळ स्वर्गार सोडून दितलो. आनी एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलीं 2 जाणां संवसारान कसलीच वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक 2 वो 3 जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्त. भावा भयणीनो, एक फामाद इटालियन आर्टिस्ट पेंटर जाचें नांव आमी खूब फावटी आयकलां, लिओनार्दो दा विंची. ह्या मनशान द लास्ट सपर हें फामाद पेंटींग पितारलां. ते भायर मोनालिजा हें आनी एक फामाद पेंटींग ताणें पितारलां. ते भायर जायतीं पेंटिंगां, पूण ही ताची 2 फामाद पेंटिंगां. सांगतात ताच्या जिवितान तो लास्ट सपर हें पेंटींग कोत्ता आसतना पितारता आसतना ताचो कोण एक शेजारी ताका मेळूंक आयलो बिजनसाक लागून. आनी तांचे मदें उलोवप जाता जाता झगडीं जालीं, व्हडल्यान उलोवप जालें, भासाभास जाली. जावं लिओनार्दो दा विंची जावं ताच्या शेजाऱ्यान एकामेकाक जायते उतरां उलयले, होकमान केलो, गाडयो पासून सोवल्यो, जायतें केलें. आनी तो शेजारी झगडोन आपल्या घरा गेलो. घरा गेल्या उपरांत लिओनार्दो दा विंची आपलें पेंटींग तें बंद दवरलेलें सुरू करूंक सोदता, पोत्तून पेंट मारूंक. मोल लागना, कित्याक तो झगडलेलो, उचांबूळ जालोलो, रागान आशिल्लो. त्या रागाक लागून ताजें पिशेल चलना, पेंटींग करूंक आत येना. तो चिंता, हांव येतलों तायशी, भोगसणे मागतलो, ताका समजायतलो, पोत्तून आमी जात जोडटलो. सगळे आपले पेंट पिशेल थंयच दवरता, भायर सरोन वेता आनी त्या शेजाऱ्याक जाच्या लागीं तो झगडलेलो तायशी वेता. बरे भाशेन उलयता, भोगसण्यो मागता. कितें जालें घडये म्हणजे चूक जाल्या जायत सो भोगोस म्हाका. आदलेच भाशेन बरेपणान आमी चलुया, एकामेकाक बोगशिता, राग पयस करता आनी खुशालकायेन पोत्तून घरा येता आनी आपणाचें पेंटींग सुरू करता. ताका खुशालकाय भोगली की आपल्या दुस्मानांक ताणें बोगशिलो आनी मोग तांचे मदें पोत्तून घडून आयलो. आयचे दिसा आमी आयकलां 3 वाचपां. पयलें वाचप एझेकियल प्रवादी. देवाच्या नांवान तो परजेक सांगता, खरो मोग तुमचे मदीं तर आसत, तुजो भाव, तुजो शेजारी वा कोणूय तुजो कितेंय तूं चूक करीत, वायट करीत, होकमान करीत जाल्यार मोग तर आहा तुका, ताका वचोन सांग, समजाय. म्हाका कित्याक पडला म्हणना काय. घडयेक समजावन घडयेक तेच्या तोंडार सांगत जायत जाल्यार
जायतें बरोपण येयत आनी हे तुज्या मोगाक लागून सांगण्याक लागून कोडीक तो बरो जायत बऱ्या रस्त्यार पावत. आनी तेजेकाल सांगता जरी तर तो वायट दोशीर पावलो वायटपणान तर मेलो ताजो गुन्यांवकारी देव म्हणटा हांव तुका कोत्तलो कित्याक तुका ताजें पडलेलें ना अशें पयलें वाचप इजेकियल आमकां सांगता. दुसऱ्या वाचपान भाग्यन पावलू रोमकारांक बरोवन आमी आयकलां. तो सांगता एकामेकाच्या फकत मोगाचे रिणान रावात. दुसऱ्यांक कसलें रीण न्हू, मोगाचें रीण, मोग करपाचें रीण. आनी मोग म्हणटा पळय तो जिनसां भासाचो आदार दिवपाचो, बरें करपाचो, बोगसुपाचो, दुसऱ्याचें बरें आवडपाचो, बो करून चूक केल्यार तोंडार सांगपाचो. हे भाशेन आमी जिनसां भासांनी दुसऱ्यांक मोग दाखोवंक जाता. आनी भाग्यन पावलू असल्या मोगाची खबर आमकां सांगता. तुमकां तर खरेपण एकामेकाचो मोग आहा. क्रिस्ताक लागून एकामेकाक तुमी बोगसूंक वावरात, दुसऱ्याचें बरेंपण चिंतात आनी बरें करात. शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेजू आमकां सांगता तुजो पेलो तुका कितें वायट करीत वचोन ताका तोंडार सांग, बरे भाशेन सांग. राग घेवन रावनाकाय, दुस्मानकाय घेवन रावनाकाय, वायटान वायट फारीक करूंक चिंतनाकाय. तुज्या एकल्याच्यान जायना दुसऱ्या कोणाक घेवन वच, पूण वावर हो राग पयस कर, मोग दाखय आनी बरेंपण तूं कर. आनी बरेपणान तर जेवशी, बरेपण तर कशी जायतें तुकाय फायद्याक, पेल्याकूय फायद्याक, समाजाक फायद्याक पडटलें. इश्टानो, आमी आमच्या मदें घरान, शेजारी समाऱ्याक, वाड्यान, कामाच्या सुवातेर जायते भासांनी एकामेकाच्या रागान आसा. आमी घोडेक तशें चिंतता घोडेक म्हाका कित्याक पडलां. तो वायट जिवीत जियेता, वायट रस्त्यान चलता, चलोनी तो भोगतलो अशें न्हू. आयज पावलो आमकां खेरीतपण उगडास करता. खरो मोग म्हणटा पळय तो एकामेकाची चूक सांगप, एकामेकाक हेल्प करप, बऱ्या रस्त्यार येवंक. तशें तर केलें जायत व्हडलो क्रिस्त मोग तूं एकामेका थंय दाखयताय. आनी देवूय तुका एके भाशेन बसायता. तुवें तर तुज्या पेल्याक जिखलो, बऱ्या रस्त्यार हाडलो, तुवें तुजें सल्वासांव जिखून घेतलें. तर इश्टानो, आमच्या जिवितांत दोदोर मारुया. कितल्या सोबी आमचें संपून बरें ना, कितले आमच्या गांवांनी, घरांनी, वाड्यांनी आमी बरें करूंक जाता, कितले सोयीक आमी पिड्यार केल्या. त्या फुडाराक एकामेकाचें बरेंपण आमी समजूंक, सोदून काडूंक. आनी दुसरो तर वायट रस्त्यार चलता जाता जाल्यार ताका बऱ्या रस्त्यार हाडूंक. हे पर्यंत ताचें आनी आमचें बरेंपण वाडोवन देवा मुखार आमी इश्टागोचेन जिवंक आदार दी म्हण आयच्या मिसान मागुया. आतां आमचो भावार्थ घट कर म्हण मागुया सोतमंतां बराबर म्हणून. सोतमंतां देवाक, सोरपोरीदार बाबाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसणाराक, जेजू क्रिस्ताक तो एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवीं समवलो, अंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच काल ताणें कोश सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो, तो नंगी पिलो, तो मेल्ल्या मरेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जेवण जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोरीदा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिवांनी मेल्ल्यांची मनसुवी करून येतलो. समंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबीत, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, आमचें जिवीत सगळें देवाचेर डिपेंडंट आहा. ताच्या आदारा विणें आमच्यान कांयच बरें करूंक जावचें ना. ह्या वेळार त्याच देवाचेर पातयेवन थोड्यो आमच्यो गरजो विस्वासान, भावार्थान, मोगान देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो वावर फुडें वतना भोगसण्याचे आनी समजिकायेचे नमुणे जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा.
आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे पिडे काळार पिडेवंतांक फावो तो इलाज मेळूंक सवलती फावो करूंक आनी तशेंच गरजेवंतां सगळें मोगान वागूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कोरोना व्हायरस ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय मेळूंक निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कश्टावतल्यांक बेगीच पेखवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमचे सरभोंवती जायतीं जाणां घडये वायट जिवीत जियेतात. तांकां शिटकावपाचो वावर भिये नासतना आनी लोजे नासतना करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बापा मोगाडा, तुजे रुचपात येवन थोडीशी मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्या. आमच्या एकल्याच्या काळजान मनान आनी जायतें मागचें आसा. कितें आमकां बऱ्याक पडटा तें फावो कर आनी अदीक करून दुसऱ्यांच्या मोगान सदांच आमी जिवंक आमकां एकल्याक शिकय. हें आमी मागता तेंच तुजे पुता जेरूचे नांवी. आमेन. आमची पातळ धुवून काडून निमुळटा जावन तुका भोगून देवानी मनशा मोदें सोंदान करून शांती करून. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. तुजे भाव भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर पद विदार देव बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरें भक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी सदांच दिवं सोकर. आनी पवित्र गुटान म्हणटा घेवन एका मनाची एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. हें आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी ससणीचे देवा, सरकारेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुज्या बरोबर आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां चलूंक नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयलें आमकां पात घातली. आपल्या पुंडव जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमा सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी स्तुती तुजी गायता. Zorgi tu
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यान ससणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बॉक्सांनी मेलच्यात तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें. तें म्हज्या उगडसाक करात. भवार्थाचा घट परगटुया. सोम्याचे आमी ओंडोकता आनी एकाशेंतले उबियेता. इतले पवित्र होय मोहारेसो, तुजें नांव परगटा. बाबा, जयच्या मनांचान पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी रुची कुण रागो शेवतेले आमी समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, हक्के पृथ्वीचेर विश्वासलेलेच पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पूण नजिवंतपणाचो बरवंस धरून मेल्या ते आमच्या सगळ्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा कोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरेत मुखामोल पडूंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. कोर मारिये देवाची माई संगती बेगीन धर्म दोता आनी सोरकाणी तुका मानवल्यांत सगळे भोगता बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तुमचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तेज जेजू वरवीं, तेज जेजू सांगता, तेज जेजू थंय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. बापाक सर्गीच्या खुशालकायेन मोगान उलो मारुया. आमच्या जिविता पासत दिन वाचतना सभार आमकां देणी ताणें फावो केल्यान खेरीतपण क्रिस्तांवपणाचें देणें दिन वाचुया ताका. आनी आमी बरे क्रिस्तांव कशें एकामेकाच्या मोगान खेरीतपण एकामेकाच्या भोगसणान सगळे आमी जिवंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं बराबर मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवातांतली तूं आमकां निवार. दया करून हे जिवितान आमकां स्वस्थाय दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशान आमी वत रेखता. तर आमकां चोदार कुतीन सोर पातकांतली सुटय. स्वर्गांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या ससनां. जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. तुमच्या पातकांचेर न्हय म्हज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल. जे कशे प्रमाणे तिका शांती दी
तुमचे काय कोटान सांबाळ तुझं जे येताय नराजोट चलयताय ससनांच्या ससनांग आमेन. स्मयाची शांती सुरंकाल तुमचे सवे आसूं चे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो जेजू खरो देवाचो पूत ताणें आमकां सांगलां भाव तुजो तुजे चूक करीत तुका दुखयत वायट करीत वच तोंडात ताच्या सांग आनी बरेंपण तुमच्या मदें कर. ही जेजू क्रिस्ताची कोड हे जेजून आमकां आयज खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आपयलां सगळें आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. अशें जावं. प्रार्थना. सरस्परा जिवे देवा जे उतराच्या संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचें अमोडीक मास रगत घेवन हे भोव व्हडत्या जेवणाचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी ससनांक ताच्या जिविताचीं भागीदारां आमी सगळीं जावंक पावूं. हे आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूचे नवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सरपोद विदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वचात सरांच्या एकामेकाच्या मोगान बोगसनान जेवंक वावरात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वायट करतोल्यांक बोगसुया. दुस्मानांक वेंग मारुया. जेजूच्या शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया. ही कालीज मौनांत सोडया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया.
上顶不足呀，不足呀，Krista 上顶不足